सगळ्यांक तुमकां नमस्कार. आयज हांगा आमी सगळीं आख्खे गोंयची म्हणलेले भाशेन पेरनेची ती काणकोणची इवन पोंडा उसगांव सांताक्रूज मेर्से अशी सगळीं जायती आमची भाव भयण आमी एकठांय जाल्ले आहा. चड करून पयले सुवातेर मागपाक कशें देवा कडेन आमी पर्यावरणाची वाट लायलेली आहा जायती आनी ताका लागून घडये देवान आमचेर हास धाडले. अजून पासून ही आमची पावस जो जुनाची 1 तारखेर स्टार्ट जावपाक जातो. आयज 21 तारीख जाली तरी पावसाची आमकां कांयच येना. आयज मातसो थोडो तर खंय झडलो पूण पावसाची कांयच येना, गॅरंटीच ना कशें जालेलें आहा. कित्याक लागून ती घडये आमच्या म्हणून जाता आमची घडी पातकां आमी निसर्गा कडेन खूब खेवले. जायते झाडां कापून उडोवप आतां तुमी पयलें आसलें वेर्ना पासून बायपासाचें इन द नेम ऑफ डेव्हलपमेंट आमी जायते झाडांक कॅरच करना. ते नी झाडां लायल्यात पूण ती झाडां कितल्या वर्सांनी ती जातली ती आमी नका सांगपाक म्हणल्यार. पूण मेन टायम आमचे फुडले जनरेशनाक जी भुरगीं पळय आमची आहा त्यांचं फ्युचर कितें म्हण हांव तर सांगपाक कांयच नको. हे आतां आमी पळय एक पेसाचेर दोंगर कापता, हें कापता, तें कापता, सगळें कितें म्हणटा डिस्ट्रक्शन चालूच आहा. तें जाता जाल्यार मातशें सरकारान मातशें लक्ष घेवन इनफ इज इनफ म्हणटा तें तशें जावचें अशें आमकां दिसता. आनी दुसरें आमी केलां म्हणजे सांज्यांचें सेलिब्रेशन जो 24 तारखेर जावपाचो आहा. त्या दिसा तरी पावस भरपूर पडचो सेंट जॉना कडेन आमी मागता. कित्याक तेजे एकल्याचेच आमी फेस्त करता जी बर्थ डेट तेजी आहा. एक पयली म्हणजे जिजस हेजी 25 डिसेंबर, मागीर आवर लेडीची 8 डिसेंबर आनी 24 जून. हे 3 जाणांचीच आमी सेंट म्हणटा तो एकलोच उरलेल्या सगळ्यांची इवन आमचो सेंट फ्रांसीस झेवियर तेची मरणाची आमी हें करता सेलिब्रेशन कशें जाता 3 तारखेर डिसेंबराचेर. पूण हो सेंट जॉन आमचो आहा तो मातसो त्या कडेन हें करता. आनी एट द सेम टायम आमी आमचो गोंयचो सांत जुझेफ जाका पावसाक लागून श्रीलंका पासून तेणें जायती मागणी केली त्या टायमार आनी तसो बरो घडघड्यान तसो पावस येयलो. त्या कडेन आमी उदक मागणी गायल्या. देव आमकां तूं बोगस आनी कितें जाता जाल्यार आमकां सगळ्यांक गोंयकारांक बरें उदकाची तरी वेवस्था कर. कित्याक आमची डॅमाय सुकत वयता दिसान दीस. ती मातशें परतून भरून आमकां उदकाची तरी वेवस्था सगळ्यांक जावची म्हणून इतलेंच आमचें मागणें.